सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोनिया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 वळी 1 ते 13 पर्यंत अनितीसो कारबारी जेजू आपल्या शिष्यांक सांगी लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आशिल्लो आनी ताका आशिल्लो एक कारबारी आनी ताची आस्त विबाडल्या म्हणून धन्या लागीं फिर्याद गेली धन्यान ताका आपोवन म्हळें हें कितें हांव आयकता तुज्या कारबारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका दी ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना तो कारबारी आपणा इतल्या चिंतूंक पडलो म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा हांव आतां कितें करूं खोंडूं म्हाका त्राण ना भीक मागूं म्हाका लज दिसता म्हाका कामांतलो काडटस कोणें पुणीय म्हाका आपणाच्या घरा घेशें हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें देखून आपल्या धनयाच्या रीण खाऱ्यांक एकल्याकच ताणें आपयलें पयले लागीं ताणें विचारलें म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें ताणें जाप दिली 100 कुतयो तेल ताका कारबारी म्हणालो घे तुजें करार पात्र बस वेगीं आनी 50 म्हूण बरय उपरांत एकल्या लागीं ताणें विचारलें तुवें कितलें देवें ताणें जाप दिली 100 गुणी गंव कारबारान ताका म्हळें घे तुजें करार पत्र आनी 80 म्हूण बरय त्या अनितीच्या कारबाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणाच आशिल्ल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याक चड हुशार म्हण येत देखून हांव तुमकां सांगता तुमचे संवसारीक गिरेस्तकाय मुखांत्र तुमकां इश्ट जोडून घेया ती तुमकां उपकारा पडा नाटलेल्या वेळार तुमची इश्ट तुमकां सस्तनाच्या बिडारांत स्वागत करतले जो कोण ल्हान संगतीन विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीसो तो व्हड संगतीनी अनितीसो जर पडकिरे गिरेस्तकायचे सलवानेंत तुमी पातयेनेचे जाले नात तर खरी गिरेस्तकाय तुमचे अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत आनी जर पेल्याक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाले नात तर तुमचेच म्हणून कितें आसा तें कोण तुमकां दीत खंयच्याय साकरान दोग दिन्याची साखरी करूंक जायना कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा एकल्याक लबदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना कोणाची साखरी करूंक तुमी कशी व्हरता तुमकांच तुमी विचारा ह्या दिसांनी एक व्हिडिओ व्हायरल जावन आसा कालच्या दिसा म्हाका सुमार एक 7-8 जाणांनी तो फॉरवर्ड केला आयले वार तुमी अमेरिकान जाल्लें एलिसांव इलेक्शन रिजल्ट आनी कोण जिखोन आयला म्हणलें तुमकां कळीत आसा अमेरिकाचो नवो अध्यक्ष जावन डोनाल्ड ट्रम्प परत्यान जिखोन आयला आनी त्या डोनाल्ड ट्रम्पाचो एक व्हिडिओ ह्या दिसांनी व्हायरल जावन आसा ल्हानसो व्हिडिओ बायबल हातान घेवन तो म्हणटा अमेरिका वायटान सांपडला अमेरिकान जायती अनीत चलता अमेरिकान जायतें वायट घडता अमेरिकांनी धर्म सांडला लेकन तो उलो दिता ह्या फुडां हर एका अमेरिकनाच्या घरांत कुटुंबांत आसूंक जाय पवित्र बायबल म्हणून हातान बायबल घेवन तो सगळ्यांक उलो दिता हर एका कुटुंबांत आसूंक जाय पवित्र पुस्तक अमेरिकान मात्र न्ही भाव भयणीनो
सगळ्या संवसारांत अनीत वाडल्या ह्या सडल्या. ल्हानसो दाखलो दिवचो जाल्यार तुम्ही पळयता तांकां जायतीं सुकणीं आसात वय मू. सुरू ते डायमंड हावस म्हणटा आमी ल्हानशे कवड्यात. हांवें हाडूंक गेल्ल्या वेळार 4,000 म्हणाले जोडयेक. 4,000 मागीर 3,000 दिले. ते कवडे हाडले हांगा कवड्यांनी पिलां काडल्यात. आतां आमचे कडेन सरीसुमार 50 वयर हांगा कवड्यांनी पिलां काडिल्लीं आसात. आतां तांकांच विचारतना ते म्हणटात 350 रुपयांक घेता. कितल्या घेता? तुका दिता ना 3,000. ते घेता ना एक ल्हानसो दाखलो तुमकां दिवस. कितली अनित ह्या संवसारांत घडटा म्हणल्यार तुमी जाणात. लोक कितलो कश्ट जाता ह्या अनिती वरवीं. कित्याक अनित वाडल्या? कित्याक अनित वाडल्या? रोमाकारां बरयल्या पत्रां 3:10 कितें म्हणटा? एकलोय ना खंय. नितीवन म्हणलो एकलोय ना म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, नितीवन म्हणलोच ना. नितीवन म्हणलोच ना. एकलोपणी ना. जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात. सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकोन पडल्यात. नितीवन म्हणलोच ना. संवसारांत कोट्टी कित्याक आसात? संवसारांत जड्जी कित्याक आसात? संवसारांत वकील कित्याक आसात? निती खातीर झुजोंक. आयले वार तुमी आयकला जावं पुरो. आमच्याच कर्नाटकांत उत्तर कर्नाटकांत एका जड्जान 98 जाणांक जिवावादी शिक्षा दिल्या. कितल्या जाणांक? आनी कितें म्हणटात? चारित्रिक काय म्हणटात? निर्णय. चरित्र केन्नाय जावं ना खंय. मागीर हांवें विचारलें एकच पुटी 90 आनी 8 जाणांक ह्या जड्जान जिवावधी शिक्षा दिली जाल्यार कारण कितें? मागीर हांवें आयकलें वो जड्ज दलित समाजाक सर्व लोकांक आनी कोण आपल्याची शिक्षा दिली तांणी दलितांक जायतें कितें केलें? कश्ट दिलें, दग दिलें, मात तांची घरां उलपोवन तांची आस्त बदीक नाश करून उडयल्ली. देखून रागान आनी कितें केलें? सगळ्यांक आमकां हांगा कश्ट दिलां तुमकां थंय कश्ट दिता म्हण. नीत गी ही नीत गी. देखून देवाचे उतर कितें सांगता? जर तर हर एकल्यानी पवित्र पुस्तक हातीन घेतलें तर, हर एकल्यानी नीत पाळलेली तर कुर्तींची गरज आसा गी, जड्जांची गरज आसा गी, ह्या लॉयरांची गरज आसा गी? सांगा म्हाका. देखून देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता? ऐका, माथ्या वचवांजला 5:20 आनी 5, मॅथ्यू चॅप्टर 5:25-26. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतानाच ताचे लागीं राजी जा. ना जाल्यार कितें करतलो? वादी तुका नीती करता दिन करीत आनी नीती करता तुका पर्याच्या हातांत दीत. कोणाच्या हातांत? पर्याच्या हातांत दीत. आनी तुका बंदेन घालतीत. भाव भयणी तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाड कोन्न दाखयता. गलातियरां बरयल्या पत्रां 5:18 हाज्या पयलें तुमकां सांगलां. ऐका, गलेशियन चॅप्टर 5:18. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र करनात. कोण चलयता जाल्यार? आत्म्यान चलयचें जाल्यार आमी कितें करचें? तुका आनी म्हाका आत्मो चलयता जाल्यार नियमशास्त्राची खंयच्याय कायद्यांची. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत कालचें वाचप हांगासर सकाळच्या मिसा वेळार 3 आनी वळख 1:8 ऐका. पयलें वो कायद्याचो गुलाम जाल्लो कोण? पौलू.
तिका ऐका फिलिपकारां बरयल्या पत्रां 3 आनी वळ 1-8 कसलो तो गुलाम जाल्लो कायद्यांचो नियमांचो रिती रिवाजांचो पुर्वजांत देवान आयिल्ल्या सर शिस्तेचो ऐका. म्हज्या भावा भयणीनो, निमाणी एक उतर सोम्यातय संतोस पावा. पयले बरयलेंच तुमकां परत्यान बरोवंक म्हाका उपगण जायना. तुमचे भद्रतेक ते उपकारतले. त्या सुण्याची तुमी सत्राय करा. खोट्या इराद्यान सुनात म्हूण सांगून विस्वेचे उंतल्याची सत्राय करा. कशी बरयता पळया, त्या सुन्यांची सत्राय करा. ह्या संवसाराक लाभून आशय न्हू संवसाराचे रिती रिवाज पाळून आसल्या त्या सुन्यांची सत्राय करा. आमी जाल्यार खरे सुनातेची परजा. आतां ऐका, कोण खरे सुनातीची परजा ऐका. कोण? देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. भायल्या विधी नियमांचेर पातयेणी देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. बैल्या तशें वास बैल्या भायल्या विधी नियमांचेर पातयेणी सोड. बैल्या विधी नियमांचेर पातयेणी सोड न्हू. जेजू क्रिस्तातय अभिमान भोगतली. कोण? जेजू क्रिस्तांत अभिमान भोगतली. वास म्हाकाय तसल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावो ती सबाब ना म्हणनय. हेर कोणी भायल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक आपणाक कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार ताचे प्रास चड हक्क म्हाका आसा. कितें म्हणटा पळया तो. तुमी विधीचेर नियमांचेर कायद्या कानुनांचेर तुमी जे चिंता जाल्यार म्हाकाय तसलो कायदो आसा पूण तो हांव कायदो पाळिना. कित्याक पाळिना तो? जालें पासून हांव जल्मून 8 दिसांचो आसतना म्हाका सुन्नत केल्ली. इस्रायल कुळयेन तो संवसारी मनीस जावन आसतना 8 दिसांचो आसतना ताका सुन्नत केल्ली. इस्रायल कुळयेन बेजमीच्या घराण्याचो हांव. पळया सांगता कशें पळया. हांव इस्रायल कुळी असो, हांव जुदेव, हांव बेजमीच्या कुळी असो आनी हेब्रेवांक जल्मलो. हेब्रेवांक जल्मलो हेब्रेव. नियमशास्त्र सांबाळच्यान हांव एक फारिजेव. नियमशास्त्र पाळच्यान हांव फारिजेव. ते फारिजेव म्हळ्यार कोण समजायचे? कोण नियमशास्त्र पाळटा ते फारिजेव. धर्मीक उर्बेक लागून पवित्र सभेक दगदल्लो मनीस. नियमशास्त्राचे कायदे पाळच्यान आक्षेपवीण सलिसो. आक्षेपवीणे हर एक नियम आनी कायदो पाळचो. जालें. पूण आदी म्हाका फायद्यांचे म्हूण चिंतिल्ले सगळे आतां क्रिस्ता पासत हांवें लुकसाण म्हूण लेखला. हे पुराय फायद्याचे म्हूण चिंतिल्ले जाल्यार तो संवसार असो जावन आसतना, धर्मांत आसतना, फारिजेव जावन आसतना, ताज्यो रिती रिवाज्यो नियमां पाळोवन आसतना हे सकट फायद्याचे म्हूण ताणें चिंतिल्लें. कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सारी केल्यार सकडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखता. हें सकट लुकसाण जर तर तुवें जेजू घट्ट धरलाय तर हे संवसाराचें सकट तुका लुकसाण भाव भयणीन. देखून आज सोम्याची वळख नासतना आज लोक अनित आदारून आसा. खरेंच सोम्याक वळखलो अनित आदारिना. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें तुका सर्गीचें राज जाय नीत पाळ, तुका संवसार जाय अनित आदार. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सारकें कळटा अनित आदारलेलो संवसार असो जाता, नीत पाळलेलो ससनाच्या जिविताक आपणाक तयार करता. एक लुकास शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 16:1-13. अनितीचो कारभारी. हांगा कोण हो कारभारी? आमी अनितीचे कारभारी की नितीचे कारभारी? आमकां विचारचे आज आमी अनितीचे कारभारी की आमच्या साल संकोनेन जावं दी, आमच्या सदांच्या जिवितान जावं दी, आमच्या कारभारान जावं दी. खंयचे कारभार तुका म्हाका आमकां दिला? आमी नीत पाळटा गी या अनित आदारता. कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. रिक्षा ड्रायव्हर आसा, राखोन आसा, कोणी येता गी म्हणून. एक चेडूं आयले, रिक्षा ड्रायव्हर मुखार पळोवन आसतनात ते खेळ खेळटा. आपणाचें आयफोन आनी एक नोटांची अट्टीत फाटल्या सिटीत घालून सोडटा. आनी ह्या रिक्षा ड्रायव्हरा म्हणटा म्हाका ह्या फलाण्या जाग्यार वचूंक आसा, आपण व्हरता गी म्हणून. जायत बस म्हणत. हें बसतना पयशे पळोवन पर्स पळोवन रिक्षा ड्रायव्हर म्हणटा तरी पयशे कोणाची, पर्स कोणाची? कोणाची ना, येदोळ कोणी येवंक ना, तेदोळ कोणी हांगा बसूंक ना, हांवें कोणाकी सवारी व्हरूंक ना म्हणालो रिक्षा ड्रायव्हर. ना कोणाची तरी जायची.
कशे हांगा उरल्यात हांगा पडल्यात तशें म्हणटा हांव ना कोणाचें म्हणून तूं जाणांगी आतां कशें कोणाचें जाल्यार कशें ताका फाटीं दिवचें म्हणटा हें चेडूं म्हणटा कोणी तरी तुजे कडेन इसार येतीत ते कोणी पयशे आनी पर्स तुजे कडेन दवर म्हणून ताका दिता आनी येता आनी उपरांत हेंचो चेडूं इल्लो खेळटा ही पर्स हे पयशे ताका कितले आसा कळीत आसा आनी एकल्याक धाडन हळे तुजें म्हूण सांग दिता हें पळय म्हणून तशें कोणाक धाडल्या वेळार ताणें सारकें सांगलें पर्सान कितें आसा पयशे कितले आसात म्हणटा आनी दिवन सोडली दिवन सोडल्याक ताजे उपरांत हेंचो चेडूं ताकाच घेवन येता ह्या रिक्षा ड्रायव्हर तुवें ताका कशें दिलें ताजें न्ही न्हू ताजेंच ताणें पर्स कितें आसा पर्सान कितले पयशे आसा सारकें सांगलें देखून ताका हांवें दिली अशें म्हणटाना ताजें उतार आयकून ताजीच म्हणून ताकाच दिली हांवें दवरून घेवना त्या धाळ्या चेडवा कळटा दुसरे ड्रायव्हर जाल्यार कितें करताले सिक्किदा लाभा म्हणून पानंदे पदरार जाताले न्ही मागीर हें चेडून सुद्दां त्या ड्रायव्हर तुजें प्रामाणीकपण पार्क खंयच्या खातीर हांवेंच ती पर्स घाल्ली आनी हांवेंच ते मोबायल ते सिटीचेर दवरले म्हणटा मात्र न्ही ते पर्स आनी ते कितें म्हणटात कितले आसले पुराय पयशे ह्या रिक्षा ड्रायव्हराक दिता तूं एक कश्ट काडटाय न्ही ताज्या बदलाक ह्या पयशांनी तूं एक बरें जिवीत जिये म्हण ताज्या प्रामाणीकपणा खातीर ल्हानसो जावं पुरो धाकलो सबार पटी तुमी पेपर आयकला पेपर वाचला न्हू पळय वय प्रामाणिकतेगे ಮೆಚ್ಚಿದ ಬಹುಮಾನ न्ही रिक्षा ड्रायव्हर जावन दी सबार पटी रिक्षा ड्रायव्हर सकट न्ही थोडे कितें करतात बॅगां जावं दी पयशे जावं दी भांगार जावं दी आनी कितें तांच्या रिक्षार सोडून गेल्ले तांकां फाटीं दितात व्हरून दितात आतां ल्हान सांगती भाव भयणीनो हांगा ह्या अनितीच्या कारभार ह्या विशयांत बरयलां म्हणून आज तुका आनी म्हाका आमकां आमचे दोळे उक्ते करूंक आमी अनीत आदारतावंगी ह्या नीत आदारतावंगी म्हणलें समजून घेवया एका जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आशिल्लो आनी ताका आशिल्लो एक कारभारी आतां तुमच्या घरा कारभारी आसात कारभार म्हळ्यार तुमच्या आतां काल तुमच्या कुटुंबांनी काम करचें हाचे पयलीं हांवें दाखलो दिला आमचेच म्हणल्यार आमी कशें सांबाळटा आमच्योच वस्तू आमी कश्यो सांबाळटा हे आमच्या अधीन दिल्ल्यो वस्तू आमी कश्यो सांबाळटा हे आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी कशें सांबाळटा ग्रेस्त मनीस आसलो कारभारी पूण त्या ग्रेस्त मनशाक खबर मेळटा कितें हाणें ताची आस्त विबडल्या म्हूण धनिया लागीं फिर्याद गेली कोणें विबाडल्या कोणाची आस्त कोणाक पळय पळोवंक दिल्लें सगळें काम कारभार पण ताणें धनियाची आस्त कितें केल्या विबाडल्या धनियाक बरें करच्या बदलाक लाभ हाडच्या बदलाक ताणें नश्ट केला आनी धनिया खबर मेळटा धनी उगरवता कितें करता धनियान ताका आपोवन म्हळें हे कितें हांव आयकता तुज्या कारभारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी देखून पळया न्ही त्या दाळा लेख कित्याक घेवची आज कितलो गोलमाल जाता भाव भयणीन कालच आमी उलोवन आसल्या अशें पयलें आमच्या सांगता वावरांत आसल्यांची एक एक उडास येताना पयलींच्या रितीर मंदिरांत एकलो आसलो साक्रिस्तीचें काम करनासलो खंयचें काम आनी काल आमी अशें उडास करता उलयतना सट्ट करून उडास आयलो तो काल करतालो मिसाचो वायन तो पियेतालो आनी ताका उदक भरसून घालतालो बोतलेंत आतां तुमी बाबा स्टॅनीक पळयनाका तो भियेनाका मिसाचो वायन तो पियेतालो आनी बोतलेंत तितलेंत उदक भरसून दवरतालो आमी बेठ्ठा पळयता की ते हे पुटी वायन उदक जाला जेसून उदक आशिल्लें पूण हांगासर उदक वायन आसलो हें कसलें अजाप कारभार पळोवन पळया आज तुमकां वो ल्हानसो दाखलो च्या पिठ्यांत कितें वर्शितात घालल्यार घालतात वन्या एक विडियो हांगा एकदम वायरल जाल्लो दायजी वर्ल्डांत वय मू हांगा ते खाद्री केपिटीक लागीं मिरसांग कालरांत बुडोवन सुकोवन मागीर थंबडी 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 काश्मीरी मिरसांग म्हणून विकताले वय मू सुकुल्ली सगळी सुकोवन कितें जाल्ली लेनीबायच्या केंसां बरी धवी जाल्ली मिरसांग कितें गेली ताणी परतून
आता तुझे केस तू थांबण्या तू बुडो काढी नाका. हांवें जायते फावटी सांगलां चोरताची भाजी खाया, एक भाजी खाय नाकात. पुरी भाजी खाया, वलचे भाजी खाया आणि खंयची भाजी खाय नाकात. खाय नाकात न्ही, कर नाकात. खाय नाकात मात्र न्ही, दागा भाजी. आमी कितल्यो सांगल्यार नेंगी उडास करा उडास करा खंय म्हण इल्लेशें. देखून म्हाज्या अनितीच्या कारभारान केल्लें तेंस त्या धनयाक ताणें नश्ट केल्लो. देखून कारभारपणाचे लेख विसारता धनी, आनी लेख विसारतना ताका बरें कळटा. आतां धनी म्हाका धरता, हांवें केल्ले सुखी ताका कळटात, कामांतलो म्हाका काडटा, खंडीत ताका कळीत आसा. पळय न्ही थंय अनिता धरल्या आनी मुखार आनी कितली अनिता धरता पळय. एकलो फोट मारल्लो कितें करता ती फोट लिपोवंक 1000 फटी मारता वय मू. तशेंच अनीत आदारलो. तूं खंय जाल्यार नीत आदारता गी अनीत आदारनंत येता मुखार मुखार. नाजाल्यार ल्हान आसतले कुच्च बिडी वोट जायना. हांगाच लागीं नांव नाका. एकलो तो ड्रायव्हर जावन आसलो बॉम्बे. हांगा आतां लागीं एक आनी व्हडले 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 आरब्यांची घरां कशीं बांदल्या तशीं बांदून आसा. हांगाच लागींच आसा. पूण बॉम्बे तो एक एंग्लो इंडियन फॅमिलीक ड्रायव्हर जावन आसलो काराचो. काराचो ड्रायव्हर. तांकां भुरगीं नासलीं एंग्लो इंडियन तांकां त्या गोबायला. तांचो ड्रायव्हर जावन आसलो. ती मेल्ल्या उपरांत तांची सगळी आस्त ताणें नांवार करून घेतल्या. करोडांची आस्त. आनी आज ताच्या गोळ्यांत पळय भांगराच्यो चेनी, हातार पळय ब्रेसलेटां, मात्र न्ही कितले कडेन जागे काडून व्हडले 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 बॅनर्स घालून हांगाच आमच्या आसपासांत पुनारुरांत किन्नी गोळींत. आनी कोणाचे पयशे? कोणाचे पयशे? गामाचे पयशे गी. लुटिल्ले पयशे भाव भयणीनो. ते तुका उपकारा पडनात. तुवें अनितीन केल्लें या कितें म्हणटात तुवें पुंजयल्लें खंयचेंच तुका ह्या म्हाका आमकां उपकाराक पडना. तुज्या भलायकेन ती तुका बरें आसचेना, तुज्या कुटुंबान ती तुका बरें आसचेना, तुज्या पोडाराक तुका बरें आसचेना, तुज्या भुरग्यांक ती तुका बरें आसचेना. आतां म्हणचे न्ही ह्या सरकारी नौकार आसात ते कित्याक तांची भुरगीं आज पळयलां न्ही तुमी आंगळी जावन पांगळी जावन कुड्डी जावन यमोनी जावन या कितें म्हणटात कित्याक लॉन्स लॉन्स लॉन्स. देखून उडोवले हांवें तें मागणें केलें न्ही. कीर्तन 120:8 Psalm 128. जो मनीस सरस्प्राब येता न्ही ताच्या वाटांनी चलता. सारकें का? कीर्तन 120:8 वळी 1 आनी 2. Psalm 128 verse 1 and 2. जो मनीस सर्विस्पराक बी येता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो बागी. सरस्प्राब भिवन ताच्या वाटांनी चलता. तूं हांगासर हरियपुडी देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां सरस्प्राची भिरांत उपजाची. सरस्प्राची नीत कितें म्हणल्यार आमकां कळाची. कितें सरस्प्राब मानवता म्हणल्यार आमकां समजायची. कोणी पळोवन दी ते पळयनासतना रावन दी. कोणाकी आमी घाले म्हणटा मानवाची गरज ना. कोणा मानवाची? देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली. देखून ते देवाक मानून चला म्हणटा देवाचें उतर. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवास्वर 5 आनी 10. Ephesians chapter 5 verse 10. Saint Paul कितें म्हणटा? सोम्या कितें मानवता सोम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक तें सोदून काडूंक सोदा. आमी सबार पटी फादरजेरी कितें मानवता न्ही, आवय कितें मानवता, बापाय कितें मानवता. आज भिरांत कोणाची तुका म्हाका आमकां आसूंक जाय? देवाची भिरांत आसूंक जाय न्ही कोणाची. आतां पाटये ओ कारबारी कितें करता? आतां म्हाका धनी कामांतलो काडटलो. ह्या फुडा तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना ना. पळय न्ही सबार पटी तुमकां एक पटी हांवें सांगिल्लें. एकलो बिल्डर आसलो
आनी बिल्डराक बरो एक आचार्य आशिल्लो आचार्य बऱ्यांतलो बरो आचार्य इतलें नाजूक आनी इतलें सोबीत काम ताचें हर एक कट्टोनाचें काम आनी ताणें बरें तरेन केल्लें आनी निमाणें कितें जाता एक आनी एका घराचें काम आसा पूण ताच्या पयलें ताका सोडून वचूंक जाय जाल्यार धन्या म्हणाली हे लास्ट एक घर ह्या एका घराचें काम कर मागीर जाल्यार तूं सोडून वच म्हणून देखून हो आचारी कितें म्हणटात अर्द्या मनान तें काम करता त्या घराचें काम करता ताजें कितें काम करूं पूण अर्द्या मनान करता बरें कन्न म्हणटात घमन दिवन नजूक रितीन करिना वट्राशी करून सोडटा आनी वट्राशी करून सोडटा आनी कशेंय मुक्दून दिता धन्याच्या काल्या म्हणटात वत्ताडेक वत्तायेक आनी वो काम जावन मागीर हांव येता म्हणटाना धनी म्हणटा हें घर हांवें तुजे खातीर बांदलां तुवें केल्ल्या सेवे खातीर इतलीं वर्सां केल्ल्या सेवे खातीर हें हांवें तुजे खातीर म्हणून तयार केलां तुज्या स्वाधीनतें करूंक तुज्या नांवार तें करूंक म्हणटाना त्या दाळवो आचारी सुरसुरता कित्याक सुरसुरता बरें करून केल्लें जाल्यार कोणाक जातालें देखून तो मालगाड्यांची गाद आसा बरें केल्यार बरें खातलोय ना तर मात तें खातलोय बेश्ट न्ही भाव भयणीनो जायतें तुका आनी म्हाका आमकां शिकोवंक आसा तुज्या प्रामाणीकपणाक तुका कितें आसा प्रतिफळ आसा कितले फुडें आमी आयकलां तूं निती खातीर जियेताय तुका प्रतिफळ आसा मातेवास वांजेल अवस्वर 5 वोल्ट 10 कितें म्हणटा का मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 10 नीती पासत दगदनी भोगतात ती कितली भागी सर्गींचे राज तांचे पळय न्ही जावं बरो नीत आदारूंक कश्ट सत पाळूंक कश्ट पूण देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखून जेजूचें कितें म्हणटात मन तुमचें कन्न घेता जाल्यार जेजूचें जिवीत आमी आपणायता जाल्यार स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिक नीतीच्या सूर्या उजवाड स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिक नीतीच्या सूर्या नीती पासत कितें मासलें दगदनी भोगतात ती कितली भागी सर्गींचे राज तांचे सर्गींचे राज तुमचें जातलें देखून आज सांपावली तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता नीत सांबाळा एफेसकारांक बरो न्हू वसपर 6 आनी वळ 14 नीत जावं दी तुमचे हृदय खावाचे म्हणटा ऐका एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 14 पाटी सरण आसतना तुमी दृढ रावची गरज सत जावन तुमचो कमर बांद आनी नीत जावन तुमचे हृदय कवच नीत जावं दी तुमचे हृदय कवच आतां नीत पाळटा म्हळ्यार सत कितें खरेंच कोण नीत पाळटा या नीत आदारता ताणें हृदयान तिके मुखार करयत हृदय कवच म्हळ्यार कितें म्हणटात हांव नीत सांबाळटा नीत पाळटा म्हणयत धैर्यान ताणें जियेवेत कोणाक ते भियेनासतना कालच तुमी जाणात उत्तर भारतांत क्रिस्तांवांचेर मस्त दोगदोनी आसा आनी एकलो सोम्याचो सेवाक म्हणटा क्रिस्तांव आमी बक्षितांव कोणें आमचे विरोध केल्यार आमी बक्षितांव क्रिस्तांव बक्षितांव आमी बक्षितांव पूण आमी भियेनाव बक्षितांवय भियेनाव बरें धैर्यान सांगलां पयलें भियोंक ना आतां भियोंक ना आनी मुखार आमी भियोवचें ना कित्याक आमी कोणाक वायट करिना कोण वायट करिना तांणी भियोवची गरज ना कोण पळय वायट करता ती भियेतात तकलेपणां घालतात देखून वो आतां कारभारी समजता लेखपाक म्हाका दी म्हणटाना धनी तवळ तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडचेर स्वरांक दवरतात गे काडनात गे खंडीत काडटलो हांव आतां कितें करूं कोंडू म्हाका बसून केल्लो येदोळ पर्यंत बसून कातालो काल तशें उलोवन आसतना कोण गे म्हणालो आमचो भाऊ जिल सर म्हणालो ताजो एकलो शेजारी आसलो खंय
तो कामाक गेल्लो ताणें पळोवंक ना. सकाळी लेट उठतलो, सांजेर मात्र न्हांवन बरें करून ठक्क करून न्हेसोन भायर वतालो खंय गोटूंक. कामाक बिलकूल वचनातलो खंय, बसून खातालो खंय. सगळो दीस घरांतच. बायलेन आनी भुरग्यांनी गोळीच. वो कितें करतालो? बसून खातालो. BBC भोंवन बसून खावचें ना. आतां थंय ना. ताचे उपरांत परतून गेलो आनी खंय तामिळनाड पाटींग गेलो खंय. तामिळनाड थंय समजून आतां परतून खंय मँगलोर पडी लायला खंय. पडी लायला. पडीलूच पडटलो. पडील म्हणून समजता तुमकां? पडील पडटलें, खाली पडटलें. देखून भाव बहिणीनो पडील मात्र सडील असं तशें जावचें न्ही. हर एकल्याक ताची म्हणली जबाबदारी आसा. कशें तुज्या कुडीच्या हर एका विस्व्याक जबाबदारी आसा. दोळ्यांक जबाबदारी आसा की ना? कानाक जबाबदारी आसा की ना? तुज्या नाकाक जबाबदारी आसा की ना? तुज्या जिबेक जबाबदारी आसा की ना? व्हडली बरी कितली बरी शिकोवन दिली भावान वडल वय मू आसा की ना? तुजें जिवीत आनी मरण तुज्या जिबेचेर आसा की ना जबाबदारी? तुज्या हातांक जबाबदारी आसा की ना? तुज्या पांयांक कुडीच्या हर एका विस्व्याक जबाबदारी आसा. तशें मनीस जाल्यार हर एकल्याक ताका ताची म्हणली जबाबदारी आसा. हर एकल्याक. आवय बापायक ताची जबाबदारी आसा. देवाच्या उतर आवयकी तिची जबाबदारी, भुरग्यांक तांची जबाबदारी. हांगा वस्ते रेत्रे वेळार तुमकां कळटा. देखून वो कितें म्हणटा? आतां म्हाका जायना, कोणूंक जायना. इदळ बसून केलां, सोन केलां, अन्यायान केलां. म्हाका कोणूंक जाता गे? जायना. भीक मागूंक म्हाका लज दिसता. इदळ म्हणसर राह्या बरी जियेला. म्हाका भीक मागूंक लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटास कोणी पुणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशे हांवें आतां कितें करी जाय. कितलो चुरूक पळया न्ही. कामांतलो खंडीत धनी काडटा म्हाका, पूण म्हाका कोणूंक जायना, काम करूंक जायना. म्हाका भीक मागूंक लज दिसता. आतां कामांतलो काडल्यार हांवें कितें करीचें? चिंता पळया. आनी सुदारना बदला कितें करता? हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. बरें कळ्ळें ताका. हे दोळी सोर आतां व्हडलो अट्टंग सोर. हे दोळ लुटला निंगी सुरू एकल्या अट्टंग सोराक धरून जैलान घाल्लो आनी ताका फाशी जाल्ली. फाशी जाल्ल्या वेळार तुमी जाणात फाशीच्या आदल्या दिसा ताका निमानी आशा आसात वय मू. निमानी आशा तुजी कितें म्हणून त्या सोराची अट्टंग सोराची निमानी आशा जावन आसली. ताच्या आवयन येवन ताका मेळ्ळा अशें आनी आवयन ताणें पुटलून धरिचें म्हणून एक आशा आसली. आनी जड्जान ती आशा म्हळ्यार ताजी संपूर्ण करूंक आवयक उलो दिलो. आवय गेली ताका मेळोंक खंय तर आसलो थंयसर आनी पोटलून धरतना आनी कितें केलें? आवयचें नाकच साबण काडलें. कित्याक म्हणून मागीर ताका विंगड कनिक इतल्या रागान आवयचें नाक ताणें साबण काडटाना ताका विचारलें कित्याक तुवें अशें केलें? हांव आज जैलांत आसूंक ही आवय कारण. आज म्हाका फाशी जावं की आवय कारण म्हणालो. कित्याक न्ही? हांव इस्कालांत आसतना ल्हान सोरी करून खड्डी सोरी करून हाडटाना या पेन्सील सोरी करून हाडटाना म्हज्या आवयन केदाळे म्हाका ती सूख दाखोवन दिवंक ना, म्हाका बेश्टोवंक ना. त्यो ल्हान सुखी करनंत हांव व्हड जावन अट्टंग सोर जावन आज जैलाक पावलो. मात्र न्ही आज म्हाका त्या वरी फाशी जाली. देखून ह्या आवय वरवीं आज हांव सोर जालो म्हणालो. जावं बरो ल्हानशी एक दाखलो. ಗಿಡವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ल्हान आसतना तण ल्हान आसतना काडी नाल्यार कितें व्हड जाता. व्हड जावन फुलां जातात. फुलां जावन बियां जावन एक आशिल्लें कितें जाता? खाण पुरो जाता आमकां वय मू वय की न्ही? तुमी खंय तण बुड्डोंक गेल्यात. तण बुड्डिल्यार तुमकां कळटा परत कितले फावटी तें येता म्हणून. तरी ते आमकां समजता जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हर एक फावटी वडोली भावान सांगलें एक ल्हानसो नाही. आज देवाचें उतर आयकत आसतना हाच्या पयलें सांगलें न्ही बाबा रिच्चीची साक्ष ताणें हांगा उक्त्यान सांगल्या देखून तुमकां उडासा काडचो. तो पयलें मेटेरियल सप्लाय करतना दिसाक 500 पोटी मारतालो खंय. कितल्यो? पोटींचो बापय. हांगा रितीर केली देवाचें उतर आयकलें वय मू. ताज्या उपरांत ताणें परतून साक्ष दिली. आतां तयलें पळय बिजनेस तो करिना. दिसाक 1 फोट मारिना. कित्याक?
कोणासारखी वाट दाखयली वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्य वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्य हर एक दीस हर एक घडी तो मोजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय. आणि तो सांगात दिता कसो तो सांगात दिता कसो तुका ताज्या नितीच्या सताच्या उतरा मुखांतरे देखून तो दाखला तुमकां दिलो डोनाल्ड ट्रंपाचो. ह्या फुडा अमेरिकांत हर एका कुटुंबांत कितें आसूंक जाय पवित्र पुस्तक आसूंक जाय. कित्याक पवित्र पुस्तक तुका अनीत दाखयता की नीत दाखयता नितीची वाट दाखयता. पुन्हा पळया न्ही हांगा एक अवकाश आसलो माप मागचो एक अवकाश आसलो ना बदलाक ताजी अनीत वाडयता आनी सडता आनी कितें म्हणटा आतां हांव कितें करूं कोणूक म्हाका जायना भीक मागोंक म्हाका लज दिसता. देखून म्हाका कामांतलो काडटास कोणे पुणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशे हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या दनयाच्या रीणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयले. पळया न्ही कोणाक आपयता धन्याच्या रीणकारांक कोणे धन्याक रीण फाटी दिवंक आसा तांकां आपयता तांचो सांगात सोदता. पयले लागीं ताणें विचारले म्हज्या धनयाक तुवें कितले देवे. ताणें जाप दिली 100 कुतयो तेल. 100 कुतयो तेल 100 कुतयो तेल धन्याक हांवें देवेन दिवंक आसा रीण फाटीन दिवंक आसा. आनी वो कितें म्हणटा अनितीचो कारबारी ताका कारबारी म्हणालो घे तुजें करार पात्र बस वेगी आनी 50 म्हण बरें. 100 आसलें कितलें केलें कोणाक लाभ कोणाक लाभ रीण काडून गेल्याक लाभ कोणाक नश्ट पयलेंत नश्ट केला धन्याक आतां परतून डबल नश्ट करूंक येता वो हाज्या फायद्या खातीर. रीणकाराक लाभ जालो वय 50 म्हण बरें पूण परतून त्या धन्याक ताणें कितलो लॉस केलो कित्या खातीर ह्या उणें केल्ल्या त्या इश्टान आका ताज्या घरा स्वागत करच्या खातीर. आज पळय संवसारी कितें म्हणटात अनीत संवसारांत जियोवच्या खातीर संवसार इश्टागते खातीर संवसारांत नांव जोडच्या खातीर संवसारांत हेरांचो सांगात आपणावच्या खातीर संवसारांत हेरांनी तुका कितें म्हणून कुमो करच्या खातीर आज कितल्या रितीन आज अनीत चलता पळया बाबा. कित्याक मनीस मनशांचेर वनोवन जियेता पूण नीत पालतलो देवाचेर वनोवन जियेता. केदिंगस मनशांचेर तो भरोसो दवरिना. देखून जायते सांगला न्ही सरस्वतीच्या हातांत पडो ह्या मनशांच्या हातांत न्हय. वो अनितीचो कारबारी आतां कोणाच्या हातांत पडलो धन्याच्या हातांत पडोंक ना मनशांच्या हातांत पडलो. मुखार उपरांत अनेकल्या लागीं ताणें विचारले तुवें कितले देवे. ताणें जाप दिली 100 गुणी गंव. एकल्यान तेल दिवंक आसा 100 कुतयो तेल आनी एकल्या 100 गुणयो गंव दिवंक आसा. आनी वो कितें म्हणटा कारबाऱ्यान ताका म्हणलें घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हण बरें 80 म्हण बरें 20 गुणयो ताका पळय न्ही माफी केली. ताचें गी ताचो गंव गी कोणाचो गंव ताचें तेल गी कोणाचें तेल मेजा वयलें केळें काडून पिल्यार जोडटा पळया न्ही गे. काल एक ल्हानसो विडियो पळयला. 2 जाण दुबळे येतात दाराक टोके मारतात. हळें आमी दुबळे आमी NGO वचून आयले खंयचे NGO वतान दुबळ्यांची सेवा करचे आमी इल्ली तरी दान दी म्हणटाना एकलो भायर येता दान ना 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 इल्लें तरी दी म्हणटाना बोल्सांत हात घालता 10 रुपया दिता. 10 रुपया दिताना दात्त दिवचे की आसले तितले आनी कितले दिचे म्हणालो. तेदो ताजो भितर आसलो ताजो इश्ट येता आनी तो 500 रुपया काडून दिता. 500 रुपया काडून दिताना हांकां हळे 500 दिले देव बरें करूं म्हणटाना 500 रुपया काडून घेवन वेतात. आनी हो 10 रुपया दिल्लो म्हणटा ताज्या इश्टाक तूं जावी सायबा हांवें 10 रुपया दिता तुवें 500 दिले न्ही जावी तुजें उदार मन म्हणटाना तो म्हणालो इश्ट ये मुजे न्ही सायबा तुजे 10 रुपया काडटाना तुजे 500 रुपया पडुले तेत काण ताका दिले म्हणालो. ये मुजे न्ही तुजे 10 रुपया दिताना 500 रुपया पडुले ते हिसून ताका दिले. पिट्टा शांग तसलीत बुशी कैजी
पळय न्ही 100 कोटी कितें 100 कोणी गो आसलो आतां 80 म्हूण बरय आनी ताणें 80 म्हूण बरयलें. मागीर त्या आनी तिच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपले काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाणेपणान काम केलें. हें कसलें शाणेपण? ही कसली बुदवंत काय? संवसाराची बुदवंत काय भाव भयणीनो. आज साबार लोक संवसाराची जाणवाय संवसाराच्या बुदवंत काय खातीर मात्र संवसाराची बुदवंत काय संवसाराच्या ग्रेसकाय खातीर मात्र वापरतात. आज देवाची नीत पाळची बारी उणें. कोण बिझनेस आसा म्हाका हांगा रेत्रे कायलो बाबा हांव तूं आसा म्हाका मार्केटींग दिलां फादर हांवें कितें करचें तें सारकें न्ही हांवें फटी मारचें पडटा. फटी मारना हांवें हाका कितें ऑर्डर हाडिचें पडटा कितें करीचें. हांवें सांगलें तुका वायट म्हणून कळटा न्ही जेजू लागीं माग तें सांड दुसरें खंयसर तुका वायट आदारूंक जायना नाका थंयसर तुका देव काम दितलो म्हणलें. पयलें कुशी वरीच हें वायट म्हणलें समजाचें तुज्या मतींत. हाज्या पयलें सांगलां हें पाताक म्हणलें समजता हें देवाक मानना म्हणलें समजता. हांवें तुवें आमी कितें करीचें जुवांचें पयलें पत्र वचो 1:8-9 1 John chapter 1 and verse 8 and 9. आमचे थंय पथक ना म्हूण आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जाल्यार साबार फुटी आमी व्हडणी सक्कट करतात. हांवें केल्ल्यान कितें आसा सक्कट करतात देखून हांवूय करता. आमचे थंय पाताकूच ना म्हणून हें सगळ्यांक कितें आदारचें सगळ्यांनी हें करचें म्हणून चिंतावन जाल्यार पूण आमची पथकां ना ही सूख म्हूण कळल्यार हें पाताक म्हूण कळल्यार हें देवाक मानवाना म्हूण कळटना देवा मुखार तूं वळखून घेताय तर विश्वासी आनी देव तुतार सांगता विश्वासी आनी नितीवंत देव कितें करता आमची पथकां बगसून आमकां सर्वकोटेपणांतली नितळ करतलो. पोर म्हाका बॉम्बे जावन एकल्याचे फोन आयले आनी म्हणाले फादर हांव इतले वर्सां जावन हांगा काम करनासा पूण आतां एकले आयल्या तिणें सांगलें नाही तुले आयला म्हणाली म्हजे वयर आयला मात्र म्हाका उठबस करता कितें करीचें म्हाका काम करूं नाका. हांवें सांगलें तें आयला मात तूं हांगा काम करनासा वसाचें तुवें न्ही ताणें तूं गट्ट राव वसाचें तुवें न्ही तूं निती प्रमाणे प्रामाणीकपणान काम करता तुवें भिवची गरज ना. तूं कोणी वयर आसो दी वयर आसल्या गट्ट धर म्हळ्यार कोण तो वयर आसल्या गट्ट धर हाका न्ही ताका गट्ट धर. मोदें आसले परत कितें जातात चट्टे जातात चट्टांबाडे. हाज्या पयलें सांगलां तुमकां आमी तुका वयर आसल्याक तुका धर रावल्यार आमकां जड जाता. वयर आसल्याक धरल्यार मोदें आसले परत कितें जातात चट्टे जाता चपाती जाता पळय गुळे केल्ले मागीर कितें करतात तुमी दामदार पासळटात. आज कितें देवाक मानूं आतां तें करा. नितीवंत आनी विश्वासी देव कितें करतालो तुमची पातकां बक्षितालो म्हणटा देवाचें उतर. न्ही सारकें न्ही हें सोमा न्ही तें कोणाकी अनितीची वाट दाखय नाकात भाव भयणी सताची वाट दाखय न्ही. तांकां मानवया ना मानू तें आमकां पडोना कोणा मानू आतां तूं सताची वाट कोणाक दाखयता जाल्यार कोणाक मानू पूण दाखयल्ल्याक मानवना जाल्यार कोणाक तुवें सांगतना कोणाक मानू तुमकां हांगा जावन आमी अनितीच्यो वाटी दाखयल्यार देवाक मानू कितें सांगा. हय बरें हें केलें संवसारी जाणवायेन ह्या कारबारान कितें केलें धनी कितें म्हणालो त्या आनी तिच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर शाणेपणान आपलें काम केल्ल्या खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. हें शाणेपण घालें संवसारी जिविता खातीर. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसले लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितले की चड हुशार म्हणी कितले की चड हुशार न्ही संवसाराच्या रितीन संवसाराक चिटकोवन संवसाराक आशेवन संवसाराची ग्रेस काय आपणान जियेतलो कितले हुशार पळया. उजवाडाच्या मनशां प्रास चड हुशार म्हणटा जेजू न्ही जाय की कित्याक म्हळ्यार तुजी दिश्ट संवसाराचेर आसा. तुज्यो वडण्यो तुज्यो आशा तुजें कितें म्हणटात सगळें संवसाराचें आनी त्या खातीर तूं कितेंय करूं कितलोय कितें अन्याय करना तें कितें तुजें स्वाधीन करूंक पळयताय. तिस्स जाणवाय तुवें त्या सर्गीची कितें म्हणटा ग्रेस काय आपणाक वापरली जाल्यार तुजी नीत पाळून तें दायज तुवें सोडूंक कित्याक तूं वापरना म्हणलें सवाल. अनीत आमी वापरता आमच्या कितें म्हणटात स्वार्था खातीर पूण केदोळ पर्यंत हें संवसारी जिवीत उजवाडाच्या मनशा परत कितले ते कितें हुशार. देखून हांव तुमकां सांगता
तुमचे संसारी ग्रेस्तकाये मुखांतर तुमकां इश्ट जोडून आता घेया. थोड्यांक हांव समजावन हांगोक ज्यूस वचून सांगता म्हणून तुमच्या संसारी इश्ट हें काय ग्रेस काय मुखांतर संसारी ग्रेस काय मुखांतर संसारी इश्ट जोडून घेया. जोडून घेया. ती तुमकां उपकार पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारान स्वागत आता करतले. संसारी इश्ट तुवें जोडलेल्या संसारी इश्ट तुका खंयच्या ससनाच्या बिडारान खंय व्हरून पळयतले सर्गाक येम कोंडाक सर्गाक व्हरून पावयनात भियेनाका ते ह्या संसाराक लबदले संसाराची इश्ट जावचे म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे तुमी नेनान गे जाकोबाचें पत्र वचो 4 आनी 8 सांगता न्ही गे हे संसारी इश्ट तुका खंय व्हरून पावयतले ऐका. अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गे. आता संसाराचे इश्टांचे इश्ट तुमी जाल्यार तुमी देवाचे दुस्मान जातात की ना सांगा. देखून संसाराचे इश्ट जायनाका म्हणटा देवाचे उतार. संसाराची इश्ट घात म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे तुमी नेनात गे. त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. देवाचो विरोध जाता. देखून तुजे इश्ट देवा सशी वतात की ताच्या बापाय सशी वतात. तुमी सैतानच्या पिळगेचे म्हणटात खंय वता तर ते इश्ट तुका खंय व्हरतले. देखून हाच्या पयलीं जायते फावटी तुमकां सांगलां तुमचे इश्ट सांगाता तुमची इश्टागात तुमी सडयतात वाडयतात जाल्यार खंयसर तुमचे इश्ट वेतात थंयसर तुमी वचून पावतात. देखून तूं किर्तनाचो पयलें किर्तना वचवर 1 आनी वळी 1 कितें म्हणटा अधर्म्यांत हांव न्हू कोट्यांत हांव न्हू नश्ट्यांत हांव न्हू पातक्यांत हांव न्हू पयस सरण ना जाल्यार कितें जाता सांगा तुमी. नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव फातक्यांत हांव आमी पयस सरण ना जाल्यार आमी कितें जाता आज वगेतात भविश्य तुमी इश्ट जाल्यात गी ते खंय वता थंय सरता आमी हांगा अर्थ तो संसारी इश्ट तुमकां कितें करतले. आतां फाटी येवन वाचती वळ आनी वळ कितें वाचलें तुवें देखून हांव तुमकां सांगता तुमचे संसारी ग्रेस्तकाये मुखांतर तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकार पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारान स्वागत करतले. ससनाच्या बिडाराक स्वागत करतले. ससनाचे बिडार थंयसर तुमचे संसारी इश्टागात तुमकां सर्गाक व्हरता की तेम कोणा व्हरता. देखून मागीर तुमकां कळोवंक मेळटलें दोगां धन्यांची सेवा करूंक जाय. देखून तूं मुखार वाचलें हांवें कित्याक म्हळ्यार समजायचें म्हणून सगळो सगळी वपार तुका म्हाका आमकां समजायचें देखून मुखार वाचता. जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. हो अनितीचो कारभारी विश्वासी गी तो आपल्या धन्या विश्वासी रावलो गी. ल्हान संगतीनी विश्वासी रावंक नातलो व्हड संगतीनी कसो विश्वासी रावतलो. ल्हान कामां विश्वासपणान तूं करिना जाल्यार व्हड कामां तुज्या स्वाधीन कोण दितलो. रेस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा आमी कारभारपण म्हणटा आमी. देखून ती जेजून आनीक ऑफर दिलें 5 तालेंतां 3 तालेंतां 1 तालेंतां 5 तालेंतां दिलें आनी कितें केली आनी 5 केलें. पळया ताजें कारभारपण पळया. 3 दिले आनी 3 केले पूण 1 दिल्याक पोरून दवरलें. आज भाव भयणीनो तुजें कारभारपण कशें चलयताय तूं. देखून हांवें तुवें आमी जायचे नितीचे कारभारी न्ही अनितीचे. नीत पाळच्यान मात्र न्ही नीत दाखोवच्यान मात्र न्ही हेरांनी ती नीत पाळचे बरी तुजें म्हणजे आमचें जिवे जायचे. आतां मुखार वास. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो. ल्हान संगतीनी पयलें धन्याक ताणें लुकसाण केलें वय मू परतून ताणें बरें केलें की आनी चड लुकसाण केलें. पयलें तें लुकसाण केलां ताज्या कारभारपणांत आतां आनी चड लुकसाण केलें. आनी तांकां ताज्या इश्टांक बरें केलें कित्याक इश्टांनी ताका स्वागत करीजे म्हणून तांणी ताका भितर घेजय म्हणून ताका जर दिसपडतो ग्रास सोडूंक तांच्या सांगात रावंक तांणी आपयजे म्हणून पळया न्ही. तुका ल्हान संगतीन तूं विश्वासी तो व्हड संगतीन विश्वासी. ल्हान संगतीन तूं अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो. व्हड संगतीनी तूं अनितीचो. तुका साबार जाणांची कामां कित्याक गेल्यात. तुमी ती काणी आयकल्या एकल्या कडेन कोंबी आसली भांगाराच्या तांतीन दवरताली आयकल्या वय मू न्ही कितें केलें ताणें हर एक दीस एकच भांगाराच्या तांतीन ती दिताली वय मू कोंबी. पूण ह्या मनशाक कितें जालें एकच बडी हांवें ग्रेस्त हेजे देखून ताणें कितें केलें ही एक दिसा एक दिता गे आसली पुरो हांवें कित्याक भायर काडना एकच बडी वट जावन म्हूण तेन्ना कितें केलें कोंबी एक ताणें कालें मेळ्ळें ताका.
कांय मेळूंक ना. सबार्दन अशें तांकां मेळिल्लो अवकाश काम करच्या जाग्यार ऑफिसांनी ह्या तांकां दिल्ली जबाबदारी सारकी मानवाच्या रितीन पाळिनासतना आसतना वगडायलां. दिरवी वगडायल्यांत, अवकाश वगडायल्यात, संदर्भ वगडायल्यात, मागीर सुरतात. हांव थंयच आसलो जाल्यार आज सबार्दन म्हणलें आसा हांव थंयच हांवें नित्य प्रमाणे सता प्रमाणे प्रामाणीकपणान वावर केलो जाल्यार आज म्हाका इतल्या वर्सांचें एक्सपिरियन्स जाता आसलें, इतल्या वर्सांनी म्हाका प्रमोशन जाता आसलें, हांव खंय म्हाका आज पावी येता आसलें. आंगातान बदलेलो थंय जालो तो कोण तो न्ही. आतां आमी कामां बदलयतना आमकां प्रमोशन मेळटा की सांगा. सबार्दनेन जायते होगडायलां भाव भयणी ह्या संवसाराच्या आशे वरवीं. देखून तूं देवाच्या उतार मुखार सांगता आयका. जर फटकी रे ग्रेस्तकायेची सलावणेन तुमी पातयेणेचे जाले नात तर ही फटकी रे ग्रेस्तकाय, संवसारी फटकी रे ग्रेस्तकाय, ह्या ग्रेस्तकायेन तुमी पातयेणेचे जाले नंतरी तर खरी ग्रेस्तकाय खरी ग्रेस्तकाय तुमच्या अधीन दिवंक कोण आतां तुमकां खरी ग्रेस्तकाय पातयेतात? खंयची? खरी ग्रेस्तकाय खंयची? कोलोसाकारां म्हणल्या 15 वळी 1 आनी 2 आयका. खरी ग्रेस्तकाय खंयची? कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तू गमन दिन संवसार ही वस्तू गमन दिन आसतना सर्गींच्या वस्तू सर्गीच्या वस्तूंक चड मोन दिया. ती ग्रेस्तकाय. देखून वडवी काय ग्रेस्तकाय म्हाका सर की त्या जाय सोमी मुजें वर्तें दायज. वडवी काय ग्रेस्तकाय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी मुजें वर्तें दायज ताका. सर्गींची ग्रेस्तकाय तुमी सोदा. आज भाव म्हयने सर्गींच्या ग्रेस्तकाय ह्या संवसारी खंयचीच ग्रेस्तकाय आमी सरी करूंक जायना. संवसाराची ग्रेस्तकाय कितें? पोकोळ पोट्टू पल्लू पुस्कू वय मू आयकोना तुमी. तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी वळ 9 आनी 10 9. पूण ग्रेस्त जावंक अशें कोणी ह्या संवसारान ग्रेस्त जावंक आशेतात ते ताळण्याक सांपडतात, पासान शिरकातात, पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्याक सांपडतात. वाट कित्याक दुडवाचो मोगस सर वायटांचें मूळ. दुडवाचो मोगस वायटाचें मूळ. आज कितल्या जाणी दुडवाक आशेवन पळयान गी संबंध तुटल्यात, कुटुंबाचो संबंध तुटला, मोग नपयस जाला, आदार चुकला. दुडवा खातीर आज घर सोडणं, जागो सोडणं आनी पुराय देश सोडणं खंय गेल्यात. ती ग्रेस्तकाय गी बाव म्हयन. ग्रेस्तकाय खंय पळय तुका सांगाता रावंक मेळटा. सांगाता इल्लें तरी वण्णी पेजांनी निसातल्या वण्णी कुटुंबांत एकवट आसा, मोग आसा, संतोश आसा, उल्हास आसा, सांगात आसा. ती ग्रेस्तकाय. आज पयशांक आशेवन खंय पावल्यात लोक आनी आज पयशांचे गुलाम जाल्यात. देखून हांवें जायते फावटी हर एक दीस मिसाचेर मागणे. संवसाराच्या ग्रेस्तकायची आशा नाका, दुडवाची आशा नाका. कित्याक ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेर जावन पयस सरल्यात, तांची काळजां शिंदून घेतल्यात. वाचती वळू तिमोथीचें पयलें पत्र 6 वळ 10. कित्याक दुडवाचो मोग वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले पळया न्ही. पयशे आसल्यांक ग्रेस्तांक हें ना, भावार्थ ना भाव भयणी. तांचो भावार्थ खंयच्यार पयशांचेर. कोणी एकले पिक्चर मेसेज धाडल्या. थोड्या एकल्या म्हणलें की दुडू काल साहेब काली एक पेपर म्हणून ताका दुडू म्हणालो की पेपर गे. हांव काली पेपर जाल्यार येदोळ पर्यंत हांवें डस्टबीन पळोवंक ना म्हणालो खंय पयसो. म्हळ्यार थोडे तशी चिंतात. थोडे म्हणटात पयशे म्हळ्यार काले पेपर वय की न्ही. आदले पयशांचे 1000चे 2000चे नोट तुमचे कडेन आसता ते काले पयशे की पेपर वय की न्ही. खंय येता डस्टबिनाक येता की ना, ताका पयशे म्हणटा ते. देखून हांगा देवाचे उतर म्हणटा भावार्थाचे वाटेंतल्यान पयस सरल्यांत आनी आपली काळजां साबार कश्ट दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्या. आज इतकंत आज कित्याक कश्ट, कित्याक कंत, कित्याक बेजाराय, कित्याक इराराय, कित्याक दुस्मानकाय, कित्याक लढाय, कित्याक झगडें, कित्याक खूण, कित्याक प्रद्वार, कित्याक अत्याचार, कित्याक बलात्कार, कित्याक लॉस, हे सकट दुडवा खातीर.
तुम्ही जाणात हांगा ते लागशिल्ल्यान तूं तांचें नांव आयल्यान पेपरार आतां नात दोगांय की पंचायत न्हू CEO की काडलात इंजिनियरा की काडला कित्याक लॉन्स कान घेतना धर न्हू तांकां भितर घाल्यात आतां जैलांत कितें खातात बकऱ्यो खातात शीत खातात की जैलाचें शीत खातात ताट्टे घेवन रावतात केदाळे पट्यान घालतात गे म्हणून कित्याक दुडू आसो मोगूचो सर वायटाचें मूळ भाव भयण भावार्थना तांकां देवाचेर भरोसो ना देवाचेर पातयेनी ना देवाची वळख ना तशें जावंक नजो तुज्यान म्हणजे आमचें जिवीत देखून आतां पाटी आनी जेजू कितें म्हणून एकल्याक दोगां जाय यांची सेवा करूंक जायना म्हणटा आयका खंयच्याय साकराक दोग दुनियाची सक्री करूंक जायना कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो दोग धनी म्हळ्यार कोण हांगा थोडे आसात एका धनी एक वर एका धन्या कडेन आनी आनीक धन्या कडेन म्हण तांकां काले म्हणटात पयशे न्ही साबार जाण आसात आज म्हाका थंय आपयलां एक वर थंय काम आसा आनीक वर हांगा काम आसा आनीक वर थंय काम आसा आज एका धन्याची न्ही जे पयशां खातीर साबार धन्याची सेवा करतात पूण हांगा जेजू म्हणटा एकल्या दोगां धन्याची सेवा करूंक जायना कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा एकल्याक लबदून दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो ह्या धन्याची सेवा करचे खातीर हे पार्ट टायम करतात की साबार कडेन कित्याक करता सांगा मोगान करतात की मोग सोडा थंय पयशां खातीर पयलें आमच्या ट्रिनिटीन देखील येताली म्हळ्यार आतां ते केदाळे कामाक घेवनची आमची भयण हुशार नातल्या वेळार सगळो दीस सगळें घर काम नितळ करूंक पयलीं काम करतल्याक सगळो दीस लागतालो ही येवन एका वरा भितर ಆಯ್ತಮ್ಮ ಆಯಿತು ಕೆಲಸ ಆಯಿತು ಏನಾಯಿತು ಗುಡಿಸಿ ಆಯಿತು वरसे आयतू एका घंट्या भितर सगळें घर वयर सगळें भायर भितर क्लीन करूंक सगळो दीस लागतलो आनी एका वरा भितर आयतू बेरे मनेगे होगली कितें नमगे हें आयतू घालें जालें काम कितले जाण आसात काली दोडवाक ते पयशां खातीर एक वर हांगा केल्यार एक वर थंय केल्यार आनी एक वर आनी खंय केल्यार दिसाक 4-5 कडेन केल्यार देवाक मानवाना ह्या वरी तुका बरें जायना भाव भयण भलाय कत्तगारा तूं काम करताय प्रामाणीकपणान तूं काम करताय नितीन तूं काम करताय खंडीत जावन तुजो प्रतिफळ तुका एक ना एक दीस मेळटलो खंडीत मेळटलो देखून हांवें सांगलें वाचारी निमाणे कितें करतलो अमसोरान ताणें काम केलें वय मू पूण तें घर बांदलें कोणा खातीर देखून आज कोणें पळय आतां टाटा कोण तो टाटा पोरसरलो रतन टाटा ताका पळयतालो कोण ताका काजार जावना रतन टाटा बायल भुरगीं नातलीं पूण ताका एकलो पस्को आसलो वय मू बरें करून पळयतालो वय मू आतां तो तितल्या मोगान तितल्या दीस रात म्हणल्या बरें ताका सांबाळटलो ताका पळयतालो वय मू आतां रतन टाटा मेल्ल्या उपरांत पुरो आसता आनी पुरो कोणाच्या नांवार जाल्या ताका पळयतल्या ताजो मोग करतल्या ताज्या नांवार जाल्या न्ही आनी दुसऱ्यांक कोणाक कितें अधिकार दिवना ताणें ताज्या विल्लांत देखून तुज्या प्रामाणीकपणाक तुका फळ आसा देखून तांकां म्हणटा दोगां धन्याची सेवा करूंक जायना एकल्याक तो जळयतलो आनी एकल्याक तो मोग करतलो वा एकल्याक लबदून दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो देखून तुमच्यान देवाची दुडवाची सक्री करूंक जायना देवाची सेवा करतना भाव भयण दुडवाची सक्री करूंक सेवा करूंक वचनाकात जायना खंडी जायना दुडवा फाटल्यान गेल्यार देवाचो मोग कितेंच करूंक जायना पण देवाचो तूं मोग करता जाल्यार दुडवा फाटल्यान वेची गरज ना कित्याक रसलो देव आमकां पोसता पोस देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पोसता पोस देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्परा वखाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्परा वखाणुया धन्या देवाक देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव तूं
आणि तुझो तोच देव म्हजो. हरी दीस सकाळीं उठून बेड्डार उठून बसचे इल्लो वेळ बेड्डार बसून हांव केदां हळाय जेजूक अर्घ्यान दिता. जेजू तुवें बरें दिलाय म्हाका. रावूंक खावंक जेवंक न्हेसूंक पांघरूंक मात न्ही सेवा करूंक म्हजे सांगात सेवा करतले हांव. तुवें विसरून काडलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुका वळख काडल्यांक तुजो मोग करतल्यांक खालत्यांक सद्यापळ्यांक हें सगळें उडास आसा कारण जेजूक हांवें अर्घ्यान दिवचें सकाळीं. खंयचेंच इसारची गज पडोन खंयचेंच उणें करूं ना ताजो मोग केल्ल्यांक. तुमकां उणें करिना भाव भयण. जर तर ताजो मोग करचो आनी ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी वावरचें सोड. जर तरी किच्चीत इल्लोसो मोग तुमकां संवसार सोप जाता आनी खंयच्याय सोय वस्तू सो या जाग्या सो या खंयच्याय खाना सो जेवणा सो न्हेसना सो या भांगरा सो आनी खंयच्या इश्टां सो जाता गेलो मेळसो आदारी सुका चुकता. देखून सांगलें मेळचो ना खंडीत मेळचो ना. जेजून देवचो आदार तुका खंयसरी मेळचो ना. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजून देवचो आदार तुका कोणी देवचो ना. म्हजो जेजू म्हजो राजमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी. ताका दोगां धन्याची सेवा करूंक जायना. हांगा कोण ते दोग धनी ती केसान पळया. मुखली वळ सांगता निमानी वळ देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. आनी देवाची साखरी केल्ल्याक देव उणें करिना भियेनाकात. आमी आशय जित्त म्हणना. सोदा तुमी पयलें सर्गीचें रास आनी त्या सर्गीच्या राजाची मॅथ्यू 6:33 नीत खुशी न्ही नीत ऐका मॅथ्यू 6:33 देखून सोदा तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. सर्व वस्तू तुमकां दितलो. जाय जाल्लें दितलो म्हळ्यार गरज आसलें दितलो. मर्जेचें न्ही गरजेचें. मर्जेचें नाका आमकां कितें जाय गरजेचें दिवं नांगे. हांगा गरजेचें आमकां कांय दिवं नांगे पुराय दिलां. मर्जेचें नाका आमकां मेळोंक नाका. तुका जाल्यार तें सोद. मर्जेचें आमकां खंयचेंच नाका. खंयच्यो मर्ज्यो आनी अर्ज्योय नाकात. हांगा आयिल्ल्या वेळार अर्ज्यो घाल नाकात कोणाक. साबार जांगा अर्ज्यो घालूंक येतात. अर्ज्योय गरज नात ताज्या मर्ज्यो नात. गरजेचें सकट तो दिता. देखून पयल्या वाचपान पळया न्ही गी फिलिपिकारां बरोवन कितें सांगता पळया. देखूनच थोड्यांक तांचें स्पॉट देव जाला म्हणटा. ऐका फिलिपिकारां पळयल्या पत्र अवस्वर 3 आनी वळ 17 अवस्वर 4 वळी 1. भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा. आतां कित्याक म्हणटा पावलो ताजो पाटलाव करा. वडोल तुमी आयकलें. पयलें तो कोणाचो गुलाम जावन आसलो. नियमाचो रितीचो रिवाजांचो वय मो सभेचो संस्थाचो समाजाचो वय की न्ही धर्माचो तो फारीक जावन आसलो वय मो. त्या वेळार तें सकट तो पाटलाव करनासलो. पूण आतां कितें म्हणटा वास परत्यान भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा. कित्याक ताचो पाटलाव करा म्हणटा. कोरिंथकारां पयलें पत्र वचो 11 वळी 1 1 Corinthians chapter 11 verse 1. कित्याक ताचो पाटलाव करा. ऐका देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. वडोली भावान तुमकां बरोय एक केन्ना म्हणटा तुमकां सांगलें. हांगा कोण भावार्थान पडल्यात तांकां तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार दवरिनाकात. भावार्थान पडोन कोण भावार्थांतल्यान पयस गेल्यात तांकां फाटीं पळय नाकात. कोण भावार्थ दवरून भावार्थान मुखार आयल्यात तांचेर तुमचें गमन दवरा. आनी बरो एक दाखलो दिलो वय मू. आमी रनिंग करतना फाटीं पळोवन धांवता न्ही बरो दाखलो दिलो भावान. एक दाखलो पुरो. आमी रेसांत फाटीं पळयता गे मुखार पळयता. आमी फाटीं आसल्या फाटीं घालून पळयता गे मुखार आसल्या फाटीं घालून पळयता. पण हांगा आत्मीक सांगता आमी कित्याक फाटीं आसल्या पळोवन फाटीं पडटा. देखून हांगा सांग पावल म्हणटा हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता. देखून म्हजो पाटलाव करा. आसा बाजान क्रिस्ताचो पाटलाव करता. पाटलाव करच्या बदला कोण पळय संवसाराचो पाटलाव करता तांच्या फाटल्यान गेला. देखून तांणी वगडा येयला.
हांव धैर्यान सांगता हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता कोणाचो पाटलाव करूंक आशे ना म्हण खुशी ना मात्र गरजी ना उक्ते हांव सांगता कोणाचो पाटलाव करची गरजच ना कित्याक तितून पर्यंत क्रिस्ताचो पाटलाव कर सांपावला बरी हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमकां हांगा देवाचें उतर आयको मेळटा जाल्यार तुमी हांगा कित्याक दिल्लें उतर सत मानचे एकच क्रिस्ताचो पाटलाव आमी करता वय जाल्यार तुमी सत माना आमी ताचो पाटलाव करिना जाल्यार सोडा हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार देखून हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका देखून आदेश शिकोण आदेश म्हळ्यार कितें ऑर्डर गी आदेश म्हळ्यार कितें ऑर्डर गी कमांड गी हांव फरमायता गी ना हे शिकोवणे प्रकार कितें वाचती वळ हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्याची साल तुमी धरूंक शिका आतां म्हजी साल मात न्ही ज्या प्रकार कोण चलता तांची साल तुमी धरा आसात जायतीं आसात भावार्थांत घट जाल्यांत तीर जाल्यांत भावार्थाक साक्ष जाल्यांत पूण थोडीं भावार्थांत दंडळल्यांत तांचे तान पयस रावा ना तुमी दंडळटात कोण इल्ली मालवाल्यांत संवसाराक तांचे थंय तुमी मालवा नाकात त्या जाल्यार तुमी पालवातात तुमचो उजवाड पालवाता खंडीत पालवाता तुमकां इल्लें कळ्ळें पुरो आतां हांव संवसाराक मालवाला ही आतां संवसाराक मालवाल्या तरी हांव ही तशी मालवाल्यार खंडीत म्हजो उजवाड पालवाता कारण हाचे पयले हांवें साबार पावटी तुमकां सांगला आनी आतांय रोडून परत्यान तेंच सांगता म्हणटा रोडून सांगता परत्यान सांगता कितें सांगता जायतीं जाणां आपल्या साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले क्रिस्ताचे दुस्मान जाल्यात हे कामकाचे दुस्मान न्ही आपल्या साली वरवीं आपल्या नडत्या वरवीं आपल्या जिविता मारिपात क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात क्रिस्ताच्या कुर्सा क्रिस्ताचे दुस्मान देखून गांधीजीन म्हळें हांव क्रिस्ताक वळखता क्रिस्तांवांक न्ही क्रिस्ताक हांव वळखता क्रिस्ताक हांव सत मानता पूण क्रिस्तांवांक न्ही म्हणालो कित्याक ब्रिटीश कोण जावन आसले ह्या आमच्या इंडियांत येवन ब्रिटिशांनी दग दिल्ल्या बरी कश्ट दिल्ल्या बरी देखून महात्मा गांधी कोणा विरोध तो ताजी चाळावाळी कोणा विरोध तो हें करता झुजलो ब्रिटिशां विरोध वय मू क्रिस्तांव विरोध गी न्ही ब्रिटीश कितें जावन आसले क्रिस्तांव जावन आसले देखून ताणें म्हणलें त्या वेळात क्रिस्ताक हांव सत मानता पूण क्रिस्तांवांक न्ही कितें ते क्रिस्ताचे पाटलावदार न्ही कोण खरे क्रिस्ताचे पाटलावदार तांची साल तुमी धरा नाजाल्यार सबार जाण कितें आपल्या नाट्या वरवीं आपल्या साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्यात नास तांची अंत्यवस्था म्हणजे तसल्यांचे नास ताचो अंत नासच तांची अंत्यावस्था देखून तांचे सांगता गेल्यार आदल्या शिकोवणे सांगलें न्ही कुरड्याक वाटवेल्या खंय पडटात माते वांजेला वसर 15:14 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यान वाट दाखोवपी पुडारी आनी कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात फंडान ऐकलें कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार देखून एक वायट सायलीसो आसा क्रिस्ताचो दुस्मान ताचो पाटलाव तुवें केल्यार तुमी नासाचे वाटेर आसात नासच तांची अंत्यावस्था म्हणटा देवाचे उतार आनी तांचे पोटच तांचो देव कित्या खातीर वडोल सांगलें हांवें अनित कित्या खातीर साबार जण अनित कित्याक धरतात पयशे कित्या खातीर दुडू कित्या खातीर पळया न्ही कुडीच्यो हांवें हाज्या पयलें हांगा ताळण्यो हांव शिकोवन दिताना हांवें दाखले दिवचे आहले 90% संवसाराचो लोक कुडी खातीर जियेता त्या 90% तुमी आसात की तुमकांच विचारा हांव सांगना आसात या ना तुमकांच विचारा 90% लोक कुडी खातीर जियेता तूं शिकताय कित्याक तूं काम करताय कित्याक तूं जोडताय कित्याक कामयताय कित्याक देवाच्या राजा खातीर की साबार जाणां म्हणलें आसा काम करना जाल्यार पोट भरूंक जाताय साबार जाणांनी म्हणलें आतां काम करिना जाल्यार पोट भरूंक जाताय उडली भावान दाखलो दिलो 5 वरां आयिल्ल्यांक ताका कूल दिली कित्याक
नी ताणें दिलें न्ही 5 वरां रायल्याची बिरमत दिसली तेण्याक आनी तांकां तेच एक नाणें दिलें ताणें बरें सांगलें कित्याक तांणी घरा आसतना बायल्या भुरग्यांक ओन पुसूंक ना धन्यान ताची न्हीद दाखयली तूं चड काम कर ताज्या राजा खातीर उणें काम कर न्ही तूं प्रामाणीकपणान काम कर तुका मेळचें तें बहुमान तेंच सांबाळ म्हणटा न्ही आतां नितीचो मुकुट म्हाका राखोन आसा म्हणटा आयका तिमोथीचें दुसरें पत्र वचो 4 आनी 7-8 आयका आतां म्हजे खातीर कितें तयार करून दवरलां म्हज्या प्रामाणीकपणा खातीर कितें तयार करून दवरलां म्हणून सांबाळ सांगता तिमोथीचें दुसरें पत्र वचो 4-7-8 हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो मुकुट आयका नेंगी तुज्या नितीवंतपणा खातीर एक मुकुट एक कुर्रो एक किरीट म्हाका तयार दवरलेलो आसा तो मुकुट केदार तयार करून दवरलेलो आसा तुज्या हो मुकुट नितीवंतपणाचो आतां नितीवंतपणाचो मुकुट आतां नितीवंतपणाचो म्हळ्यार तुजी नीत तुवें सांबाळल्या खातीर जे प्रामाणीकपणा खातीर नितीवंतपणाचो मुकुट तुका म्हाका आमकां तयार करून दवरलेलो आसा हो मुकुट नितीचो म्हूण सुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा देवान खंय तरी अनिता धाडल्या गे सांगा खंयच्यान ती तरी अनिता धाडल्या गे हे जेजून खंय तरी अनिता धाडलो संदर्भ आसा गे सांगा तो नितीन चल्ला सतान तो वाडलो नितीन तो चल्लो विश्वासी तो रावलो सगळ्यांक देख जालो वय की न्ही अनिता धाडल्या खंय तरी कोणाय मुखार खंयच्याय परिस्थितीन पण हांगा सांपावल कितें म्हणटा हर एकलो तांच्या पोटाचो कितें जाला तांच्या पोटाकच तांचे पोटूच तांचो देव पोटूच तांचें देव पोटूच जाला बोटू न्ही पोटा खातीर सबार जाण असो कितें म्हणटा दीस पडतो वावर पोटा खातीर आमचो दीस पडतो वावर आमी करीचे दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी वय मू जेजून कितें मागोवंक शिकयलां न्ही मॅथ्यू 6:11 वाच आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी कितें शिकयलां आमकां वर्सभर आमकां रास करूंक दी नेंगी खाली मनशाक एकल्याक सोडून कोणूच नेंगी पुंजयना वय मू खंयची सुकणी पुंजयता ते गोरवां ना गुड्या सोडिल्ली गोरवां बरें करून पोट भरून फाटीर एक बरो तोंड हाडले ना ते पळोवना तुमी मुय ती जमो करता वय गे मुय जमो करता 13 मुयांक चलोवंक जायनातल्याक आंगल्यांक पांगल्यांक कुड्ड्यांक तोंड्यांक तें तुका मात कळीत ना तूं चिंताय तुजे बरी सकट मुयो दिश्ट आसली आयकोनची घट्ट मुट आसली म्हणून मुयान ती आसात तांकां व्हरून दिजे कशें पळय तूं वचून पळय कितें म्हणटात बिडेस्तांक तांकां उठोवन वावर करूंक जाता जायना गे पण आमकां कितें शिकयलां जेजून दीस पडतो हांवें सांगलें न्ही आमी केनिया टांझानिया गेल्या वेळार थंयचो लोक तांच्या वाहनाच्या फाटल्यान पडलां गिव अस अवर डेली ब्रेड आनी तांचो वावर तांच्या दिसा खातीर मात ताका म्हाका उडास आयलो आमच्या तावयसो आमी ल्हान आसतना आमी 8 जाणां भुरगीं कांय पूण जाल्लें ना त्या दिसात कितें जालें पानां घे इल्लें कितें म्हणटात पोपळां घे आनी कितें घे नारळ घे ती वचून बसताली थंय 2 वरार आनी सांजेर 6 वरार सांजेक जाय जाल्यार हाडून येताली सदांय कोणी गल्फांत येनात कोणी बंबय येनात कोणी कालें आमच्या ऑफिसांत येनात कोणी येनात दीस परतो ग्रास मात्र आसतालो जाल्यार कोणी उपाशी पडना 8 जाणां भुरगीं 8 जाणां कोणी उपाशी पडनात पिड्यान ती पडनात गटमूट आसात भाव भयणी पळया न्ही आज कितें जालां आमकां संवसारान ह्या सतांतावन पयस केलां नितीतावन पयस केलां देवातावन पयस केलां देवाच्या राजातावन पयस केलां आनी आमकां हेंच दाखयलां देखून आज परत देवाचे उतर तुकान म्हाका आमकां उडासा काडटा तांचे पोटूच तांचो देव जाला म्हणून देखून तुज्या आनी म्हज्या आमचें पोट आमचो देव जावचो नाका पोटा खातीर जिये नाकात कितें खावचें कितें जेवचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा कोण मॅथ्यू 6:26
मॅथ्यू 6:25 देखून देखून हांव तुमकां हांव सांगता तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक तुमच्या जिवाक कितें खावचें म्हणजे तुमच्या कुडीक कितें खावचें जेवचें कितें जेवचें आनी तुमचे तुमच्या कुडीक कुडीक कितें नेसचें कितें नेसचें पांगरचें पांगोरचें म्हणून लेखावर्त हुस्को आतां पांगोर तुमकां नाका म्हणून ना खायनाकात म्हणून ना जेवी नाकात म्हणून ना रांदी नाकात म्हणून ना आज रे ते जावन तें आतां चांगलां कितें खावचें कितें जेवचें म्हण लेखा व्हरता हुस्को नाका घरा वचून रांदी नासतना बसनाकात लेखा व्हरतो मारता बरी लेखा व्हरतो हुस्को म्हळ्यार कितें तातूंत सकाळीं जावं सर आतां पळय आमची आसात न्ही आरतार आनी आमची फ्लोरा हांगा रेतीर जाता ती कुजनातात न्ही नात गे थंय धडाबडा करनासात कुजनात नात गे हांगा तात रेतीरे वेळार दोगांय थंय ना रेती जाल्ल्या उपरांत कितें सांजेचें इल्लें जायचें गेल्ल्या उपरांत तयार करचें देखून आज भाव भयणीनो ह्या रितीन आमी आसा जाल्यार देव तुका आनी म्हाका कांय सुणें करना मात्र न्ही बऱ्यांतलें बरें न्ही आमकां भलायकेचें दिता आनी बऱ्या भलायकेन आमकां दवरता देखून मुखार ऐका लजोंक फावो जाल्ल्या कृत्याची ती बडाई उलयतात खंयची बाडाय उलयतात लजोंक फावो जाल्ल्या लज फावो जाल्ल्या बाड्याची ती सॉरी कृत्याची ती बडाई उलयतात बाडाय उलयतात संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिनात म्हळ्यार सांगपाक म्हणटा संवसारी वस्तू खंयच्याच वस्तूक मोल बांदी नाकात बाबा म्हजे कडेन हें आसा तें आसा इतलें आसा तितलें आसा खंयच्याच संवसारी वस्तूंक ह्या पोडा मोल बांदी नाकात कित्याक तें सक्कड कितें व्यर्थ ते व्यर्थ सगळें व्यर्थ वय मू हो संवसारान ताज्यो वंदन्यो अंतरतल्यो की ना कितें रसलां तें सक्कड ना आसतलें हांवें हाज्या पयलीं सांगलां रसल्लें खंयचेंच उरचें ना आसल्लें मात उरतलें सारकें का रसल्लें खंयचेंच उरचें ना आसल्लें मात्र उरतलें कितें आसल्लें देव आसलो जेजू आसलो पवित्र आत्मा आसलो मात्र न्ही देव हातीन कितें आसलें मोग आसलो जीव आसलो शांती आसली समाधान आसलें संतोष आसलो उल्हास आसलो आनी कितें आसलें जानवें आसली सकत आसली आत्मो आसलो कृपा आसली सांगा शांती आसली समाधान आसलें उजवाड आसलो की ना हें मात्र उरतलें उरलें सक्कड रसलें कितें आसा तुमी नांवान सांगा नासतलें सक्कड नासतलें देखून संवसारी वस्तू विशयांत कितें म्हणटा सांग पावलो संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिनात बांदूंक वचनाकात हें नासवच्या वस्तूंक मोल बांदूंक वचनाकात अय्यो कितलें हें पळय बाबा क्वॉलिटी पळय क्वॉलिटी कसली क्वॉलिटी तुजी बरी क्वॉलिटी आनी तूं हातूंत काबाटान दवर तें बरी आसा ती क्वॉलिटी भितर बसल्यार राखून रावता तुजी क्वॉलिटी खावंक क्वॉलिटी बिस्किटी केल्ल्या बरी सांगू ना गे माते वचो वांजेला वचो सो वळीक कितें म्हणटा न्ही हांगा दिरवी पुंजय नाकात कितें खाता कीड खाता कला मांडटा आनी सोर ऐका मॅथ्यू 6:19 संवसारान तुमकां दिरवी पुजय नाकात हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना नगयतात पूण दिरवी पुंजया सरगार ना मात्र न्ही तुमी हांगा दिरवी पुंजया चड्डी गँग येता खंयचें गँग येता चड्डी गँग येता म्हणटा सोकोडांक बुट कोडले अब्बाब्बा गुत्त बीट तांकां उडा सकाळी येयलो खंय पळय वचून कितें बरें लुटलां म्हणून देखून आज भाव भयणीनो देवाचें उतर कितलें सत पळया नातल्या कडेन काले लुटचें आसल्यार मात लुटयेत वय मू वय की न्ही नातल्यार आतां आमचे लेनी बाय गेल्यार काले लुटूंक मेळात कांय करून दवरले सारोन्यो आसतात तिका बिरमत तिका वेळ मेळटा सारोन्यो करून दवरतात न्ही लेनी बायकर गेल्यार काली सोरूंक मेळत काली सारोन्यो मात्र त्यो सारोन म्हळ्यार तत्त सारोणीचे मार तुका खायचे पडात मागीर कितले जागृत आसाचे पळया न्ही गे पुजय नाकात देखून संवसारी वस्तूंक मोल बांदी नाकात आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक पळया न्ही गे कशें सांगता आमी जाल्यार खंयचे नागरीक सर्गींचे नागरीक कितले फावटी उडासा काडला आमी संवसाराचे नागरीक न्ही देशाचे नागरीक न्ही देखून ह्या देशाक जावं दी ह्या संवसाराक जावं दी आमी कितें म्हणटात चिटकोन रावचे न्ही आमी सर्गीचे नागरीक थंय तावन येवचो आसा त्या सडवंडरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट देखून आमची दिश्ट तूं वयर दवरलेली आसूंक जाय
खंय थावन येता म्हाका आदार सर्वस्प्रथम पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय उबारता? खंयच्या पर्वतार? कैलासा, हिमालया, खंयच्या पर्वतार? सियोन पर्वतार हांव म्हजे दोळे उबारता. थंय थावन येता म्हाका आदार. देखून आज आमचे दिश्ट सर्गींच्या वस्तूंचेर आमी दवरीत जाय. थंय क्रिस्त सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव. सर्व वस्तू आपणाक काल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करून ती आपल्या महिमे बरीत कुडीचे सर्व वस्तू आपणाक महिमे बरीत आपणाक खाल करूंक शकतले. कोणाक? सगळ्यांनी कोणाक खाल जायचे? सगळ्यान सगळ्यान कोणाक खाल जायचे? हर एक दिमी मोडटली सर्गार संवसारांत पाताळांत कोणाक मुखार? हर एकल्यान खाल जायचे कोणाक? हर एक अरसल्यान खाल जायचे ताका. कित्याक कोलोसाकारां म्हणलें 15 आणि 16 कितें म्हणटा? दिश्च्या आनी ना दिश्च्या सर्व वस्तूचो रसना. ऐका Colossians chapter 1:16 तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये ताचे थंय सर्गींचे आणि पृथ्वींचे दिसतात. ऐका ताचे ते म्हळ्यार जेजू थंय सर्गींचे आणि पृथ्वीचे दिसतात. ती आणि दिसनातली सर्व रचना सिंहासना सामित्व अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली. ताचे ते रचले ताचे देखून सगळ्यांनी ताका काल जायची. ताचे ते रचले ताचे मारी पाच रचले देखून हर एकान ताका काल जायचे. काल जाल्या वेळार कितें जाता? तुजी म्हजी आमची कूड रुपांतरण करून ती महिमे बरी ती कुडीचे स्वरुपायक तो हाडटलो खंय. पळय आमी संपूर्ण ताची जाल्यार आमी ताच्या महिमेन भागीदार जातले. तो रुपांतर जाल्यार बरी आमी रुपांतर जातले. वास्तवळ सर्व वस्तू आपणाक काल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करून हांगा किरकोळ माती जावन वयची कूड तुजी म्हजी आमची. पूण ताका खाल जाल्ल्या वरी तो कितें करतलो? ती आपले महिमे बरीत कुडीचे ताचे महिमे बरीत कुडीचे स्वरुपायक तो हाडतलो. आमी ताचे बरी जातल्या महिमे बरीत महिमेवन जातल्या. तो तुका आनी म्हाका आमकां रुपांतर करतलो आनी ताच्या महिमेंत आमकां तुका म्हाका आमकां भागीदार करतलो. देखून ताका काल जावन चला म्हणटा देवाचें उतर. देखून निमाणें सांपावल कितें सांगूं शिवता वचपाचार आनी वळयेक देखून म्हज्या ती मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयता. आतां हांकां कोणा पळोवन? तुमकां पळोवन. ही कोण तुमकां म्हळ्यार कोणा बरोवन सांगता तो? सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक मोगांत आसलेल्यांक सोम्याक खाल जावनची येतल्या सोम्याक समर्पीत जाल्ल्यांक संवसाराक आशय नासतना सगळो त्याग करून सोम्या सोपाटलाव करतल्यांक ओडून आयकलें मग सुरूची वळ कितें म्हणटा? 17वी वळ अवस्व 3 वळ 17 भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा. तरी आतां कोणाक? सांपावलान क्रिस्ताचो पाटलाव केल्ल्या बरी ताजो पावलाचो पाटलाव कोण त्या एकवटांत आसात तांकां तो सांगता म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यानो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयता. तुमी म्हजी दादोसकाय. कोण म्हजी दादोसकाय? कोण म्हजी दादोसकाय? ओडोल ओडोल आमचो भाव नित्या भितर येतना भायर आसा थंय उबे रावन प्रेज द लॉर्ड फादर म्हणलो. हेंच्या वल्लार म्हळें हांवें ताणें एक जाप दिली देवेरना दायटे आनी एड्डे वयले म्हणटा हांव केन्ना केन्ना हृदय संतोष ತುಂಬೊಂದು ಬರುಂದುಂಡು ಮಳೆ ಅದೇ ಪಂತಜನೆ ತನಕಿದೆ ಮಳೆ ದೇವೇರ್ನದ ಇಟ್ಟು ಎಡ್ಡೆ ಒಳ್ಳೆ ಏರ್ನದ ಇಟ್ಟು आज ती जापेचे तुम्ही सोम्याच्या दयावरवी कृपेवरवी तुम्ही घट्ट आसा नीट आसा फिट्ट आसा सोम्याच्या एकवटांत आसात मोगांत आसात जाल्यार तिस्स म्हजी दादोसकाय म्हणालो सांपावल तिस्स जावन आसा म्हजी दादोसकाय इतू दादोसकाय आमी वाडे आनी सडे सोम्याच्या एकवटांत सदांच रावून न्ही संवसारी वस्तूंक आशेवन सर्गींच्या वस्तूंचेर आमचें गमन दवरून जिवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.